दिया है मुझे तेरे थंचे हड़ले है जी भाई बागान असा आणि आता जस्ट आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा हांगा ट्रॅफीक ब्लॉक केल्ले आसा आनी हाजें मुख्य कारण म्हणजे आयज जी इंडियाची प्रेसिडेंट आसा द्रौपदी मुर्मू ती एक 3 दिसांक लागून गोंयान तांची आज विजीट आसा आनी जी आमकां सुत्रां सांगता तांची खंय एक खास चर्चा जातली सगळ्या आमदारां बरोबर आनी खंय तरी गोवा युनिवर्सिटीची कॉन्वोकेशन ती अटेंड करतले. सद्याक तरी ती हांगा लँड जाल्ली आसा, बरी टायट सेक्युरिटी आसा, जायते वेहिकल्स कॅल्केट जे आसा जस्ट सुरू जावपाक लागिल्ले आसा आनी लँड जाल्या नेवीचे एअरपोर्टाचेर लँड जाल्ले आसा, नेवल एअरपोर्टाचेर लँड जाल्ले आसा आनी सद्याक ती आतां शी हॅज मूव टुवर्ड्स द कॅपिटल सिटी वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. सबस्क्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बॅल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.